धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. जेजूच्या सिसांच्या जोम्यांत भितर सरलोलीं ती धर्मदूताची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकतार सांबाळूंक आनी उड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकय नासली. दर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदूतां वरवीं पुष्कळ विजमितां आनी खुणां घडटालीं. कंटिन्यू. ओके. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें भागा आसलें. आपली बाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जोण एकल्याचे गरजे प्रमाणें वांट्टालीं. एकाच मनान दिसपट्टी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे खुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणांत वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेलचें आसलें तांकां ताच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. सर्वेस्पराचें उतर. सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. सगळीं एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. इस्रायलाच्या पुता धुवांनी म्हणचें ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. आरोणाच्या पुतांनी म्हणचें ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. म्हाका लोकवून उडयलो, शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पोर म्हजें बोड, ताणेंच म्हाका सोडयलो. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भोगतांच्या तंबूंनी स्वताचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्लीं वर्ती कर्तुत्वां. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या सोदींचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें पळयोवन आमी तोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी म्हणून बरीच जावया. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो माय मोग मीत मेन नासलोलो.